माचयेर सुरू आसा ती कार्यावळ लाभिल्लो आसा। तशेंच रवींद्र भवन बायणा हाचे चेअरमॅन श्री जयंत जाधव हांका फुलाचो तुरो दिवन येवकार दिवचो, येवकार करचो। तशेंच नगरपालिका जय श्रीराम। आमच्या कार्यक्रमाक आमच्या लाभलेले आसा आमचे गोंय राज्याचे स्पीकर तावडकर सर। सगळ्यांनी ताळयो वाजोवच्यो। आमची आयची ट्रॉफी हांगा अनवील जाता। जो जैतिवंत ठरतलो तांची ही आयची ट्रॉफी। जो कार्यक्रम घडून हाडला तो कितें तुमी सांगूंक सोदता अशें तरेन साई कृपा मंडळान आज म्हणजे चक्रव्यूह म्हणजे जसो आमी लोकोत्सवा संदर्भात कार्यक्रम करतात तशाच प्रकारचा कन्सेप्ट एक सांस्कृतीक मेळ म्हणजे गोंयभरांतले सांस्कृतीक रुपांचो असो तरेचो दीसभराचे कार्यक्रम केला जाता। तर हांव त्या मंडळाचे सगळे सदस्य आणि विशेष करून आमचे आमदार बाबदाजी शिराळकर हाजे अधिकार मी कौतुक करता की आज खऱ्या अर्थान आमकां सगळ्यांक गोंयची संस्कृती प्रोटेक्ट करपाची वेळ आयली आसा। कारण आज गोंयच्या बाबतींत जी आसा न्ही ज्या संबंद देशभर जगभर जी इमेज आसा वेगळ्या पद्दतीन केली आसा गोंयची आयडेंटिटी खंय तरी नश्ट जायत आसा आनी त्यामुळे अशा तरेचो प्रयत्न आमी काणकोणांत करता की वेगळ्या भागांत करता। आज प्रत्यक्षांत वास्को बाबतींत हांव कौतुक कित्याक करता वास्को बाबतींत भारतभरांतले लोक रावतात देशभरांतले लोक रावतात म्हणजे सगळ्या स्तरांचे लोक रावतात। त्यामुळे गोंयची आयडेंटिटी गोंयची कल्चर जे आसा हें खरें म्हळ्यार लोकां समोर म्हणजे जे लोक हांगा रावतात तांकांय समोर येवपाची गरज आसा किंवा देशभरांतल्या लोकां समोर येवपाची आवश्यकता आसा। आनी त्यामुळे साई कृपा मंडळान म्हणजे सगळ्या सदस्यांनी तांचो एक बरो प्रयत्न केला आसा। हांव तांकां शुभेच्छा दिता। अशाच तरेचो कार्यक्रम जो आसा ताणें फुडेंय करचो आनी हांव तांकां सांगलें आसा की म्हजे कडेन आयोजनां आतां पर्यंत ज्या आयोजना संदर्भात अनेक गजाली हांव करता की तांकां पूर्ण सहकार दिवपाक हाज्या फुडें आसा न्ही ती हांव तत्पर आसतलो। त्यामुळे परत एकदां त्या सगळ्यांचे म्हणजे आनी बाकीच्या सगळ्यांचे हांव कौतुक करता। घडोवन हाडला प्रोग्राम कितें सांगता ते आम्ही सदांच अशें सरान सांगलें आज आमकां गरज पडला की आज आमची कल्चर जो आसा आमचो ताची वेगळे पद्दतीन जे आज भायर सगळे कडेन प्रसार जाला ते खंय तरी चेंज जावन आमचो कल्चर आमचे लोकनृत्य आमचे दायज आमची लोककला ही सगळ्या लोकां मदीं आसा आनी ती जागृत दवरप
हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य आसा आनी फुडली पिळगी जी आसा ताच्या खातीर हें करप हें चड गरजेचें आशिल्लें. आमी सदांच जेन्ना काणकोणा वताले लोक उत्सव हो मोठ्या प्रमाणार जाता. म्हणजे हांगा आज आमी चक्रव्यूह हें ऑर्गनायज केलां तें खूब धाकट्या प्रमाणार आमी एक सुरवात केल्या. म्हणून लोकोत्सवाक पळोवन खंयच्यान तरी थंयच्यान आमकां एक स्फूर्ती मेळून म्हणजे येदे मोठ्या प्रमाणार सपोज आज एक गांवांत जी आमचे दायज सांबाळपाची आज जबाबदारी आज रमेश सरान घेतल्या ते सपोज आमी वास्को दवरत जाल्यार ते आमचे लोककला लोकनृत्य आनी आमचे दायज आमच्या भुरग्यां मदीं तांच्या भितर रुजू जावपाचे आमी एक प्रयत्न केलो. आनी साई कृपा मंडळ आनी आमच्या बरोबर मेळून आमी एक हो कार्यक्रम पयले फावटी दवरलो. हांव खूब आभारी आसा आमचे सराचे जे आज आमचे कल्चर नाल्यार आमचे दायज सांबाळपा खातीर फुडें सरल्या. आज तुमच्या भाशणांत बसून एक सगळ्यांक स्फूर्ती मेळची अशी युवकांक तांणी एक संदेश दिला की एकठांय येवया आमी आनी हे सगळे दायज सांबाळया म्हणून. म्हाका दिसता हांव खूब उमेदीर आसा की अशे आमचे आज नेते आमचे बरोबर आसा जे आज आमचे दायज सांबाळपाक फुडें सरल्या. आनी जर आमी हें सांबाळ्ळें जाल्यारूच आमी गोंयकारपण खंय तरी राखूंक शकतले. आनी हें गोंयकारपण राखपाच्या हेतूनच असले कार्यक्रम आमी करपाक फुडें सरले. हांव सगळ्यांचे मनकासून आभार मानता जे 10 ग्रूप हांगा आयल्या. वास्कोच्या प्रत्येक लोकांचे साई कृपा मंडळाची पूर्ण टीम जे गेले 3 म्हयने हाच्या फाटल्यान लागिल्ली आनी मुद्दम काणकोणासून होच प्रोग्राम एटेंड करपाक आयिल्ले रमेश सराची ताणें हांगा येवन आमची शोभा वाडयली ह्या कार्यक्रमाची शोभा वाडयली आनी आमकां प्रॉमीस केलें की फुडल्या फावटी जेन्ना तुमचो हो कार्यक्रम जातलो तातूंत भितर आपूण येवन मुद्दम तुमकां गायडन्स करतलो आनी हें करतलो आनी हाच्याकून आमी कितें मागूंक शकता. सो म्हाका दिसता हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी हो प्रोग्राम आनी मोठो जावचो हें मागता. घडोवन हाडला कितें सांगूं तुका कशें दिसता तुका? प्रोग्राम घडोवन हाडपा फाटल्यान म्हणजे ते जी मेहनत खूब लागली आसा आनी आमचे पयलीं म्हटल्यार व्हडलें स्वप्न आशिल्लें की आमी वास्कोन असो एक इव्हेंट घडोवन हाडपाचोच कित्याक आमी प्रत्येक तालुक्यान वचून आमी पार्टिसिपेट जाता आनी भायर सगळे वचून पार्टिसिपेट आनी आमच्या वास्कोन असो प्रोग्राम जायना म्हणून आमच्या मनान दुख्ख जाताली की आमकांय आशिल्लें की बाबा भायले सगळे पार्टिसिपेट जे आसा आमचे वास्कोन येवचे म्हणून. पूण हो प्रपोजल जेन्ना आमी घेवन गेले आमचे आमदारा कडेन जशें आमची दाजीबाई ताणें एका उतरान जेन्ना सांगलें की तूं फुडें सर तूं सगळो प्रोग्राम तूंच सेटअप कर आपूण तुमच्या वांगडा आसा तेन्ना आमकां आनी फुडली आमी वाटचाल धरली ती आयज तुमी फुडें तुमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा की आयज कितें जाल्लें आसा तें आनी आमी चिंतून आशिल्लीं की इतलो बरो रिस्पॉन्स मेळटलो म्हणून सुद्दां. पूण आतां तर रिस्पॉन्स म्हणटा आतां लोक थोडे सकाळचो वेळ म्हणून थोडो कमी दिसता तुका दिसता मागीर माटवान जागो आसचो ना हें तुका सांगूंक कितें सांगूं तुका आयच्या कार्यक्रमाची? आयच्या कार्यक्रमा बद्दल सांगपाचें म्हटल्यार खरेंच खूब खोशी भोगता की इतलो बरो रिस्पॉन्स आमकां लोकां कडल्यान मेळ्ळो आसा. वेगवेगळ्या जाग्या वयल्यान ग्रुप्स येयलेले आसा तशें आमच्या वास्कोचे लोकल 2 ग्रुप पार्टिसिपेट जाला. ग्रुप्स यूथ फक्त यूथ तुमी पळयला आसतलें फक्त यूथ ना तर तांचे पेरंट्स आसा वास्कोचे आमचे वयस्कर लोक आसा आमचे जाणटे लोक आसा तांकां खंय तरी लोककलेची आवड आसा तेंच्यांनी खंय तरी आमची जी गांवगिऱ्या वाठाराची जी लोककला आसा लोकगीत आसा जावं कितें आसा तेच्या पासून जे डिस्टन्स आसले ते तेंचे लायकींग ते तांकां खंय तरी आयज वास्को असल्या शहरांत पळोवपाक मेळ्ळा. सो ते खुबशे वयस्कर लोक आनी भुरगीं सुद्दां हांगा उपस्थित आसा. म्हाका खरेंच खूब खोशी भोगता आयज हो प्रोग्राम होस्ट करपाक साई कृपाच्या वतीन. हांव जशे आमचे नेते आमच्या बरोबर आयज आसलेले रमेश सर तांच्यांनी आमकां आमची उर्बा हांगासर येवन खूब वाडयल्ली आसा आमच्या प्रोग्रामाची शोभा वाडयल्ली आसा आनी तांच्यांनी तशेंच आमच्या वास्कोचे आमदार दाजीबाई आनी आमचे रवींद्र भवनाचे चेअरमॅन हांच्यांनी तिगांयनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की हो इव्हेंट जसो आतां ह्या स्मॉल स्केलीर जाला म्हणजे आमचो फर्स्ट प्रोग्राम तसोच फुडें आमी ते तिकूय जाण आमकां ही लोककला आसा गोवन लोक कल्चर आसा गोंयचे दायज आसा ते फुडें व्हरपाक आमकां मदत करतले आनी आमी खरेंच पॉझिटीव वेन तेंच्या कडेन पळयता आनी लोकांचे अपेक्षा जर आमच्या कडेन इतके आसा ते आमी खरेंच आमच्या कडसून जाता तितले फुलफील करपाक प्रयत्न करतले आनी जाता तितले आमी ह्या फिल्डांतले जे हे आसा ते लोकां मेरेन पावोवपाक प्रयत्न करतले. थँक्यू.